सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. ही आयची परब समोरुता जोसेफ फेर्नांडीस आनी आमचो कुटुंब तेच भाशेन ह्या मिसा विडीन ह्या कुटुंबा पासत मागुया. आमचे स्वर्गीचे आवयचे विनोने ह्या कुटुंबाचेर शुभाशीर्वादां देणी ह्या कुटुंबाचेर दिवं आनी हो कुटुंब देवाच्या मोगान देवाचे विरांतीन वाडत वचून म्हूण ह्या कुटुंबा पासत मागतना तेच भाशेन आमच्याय कुटुंबाचो उगडास करून आमच्याय कुटुंबा पासत आमी कोतकोत्यान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज नव्या वर्साचो पयल्याच दिसा पवित्र सभा मारिया देवा मातेची दोबाचीक परब समोरता. हे दोबाचीक परबेचो विशय वचात देवा माते भाशेन देवाचे मुखावण उपकार जायात. मारिया आमची सोर्गीची आवय आपल्या आख्या जिवितान देवाच्या बरेपणाची उपकार ती जाली. आपल्या वेगवेगळ्या जिविताच्या घडण्यांनी देवाच्या सगळ्या बरेपणाचो जीवर उपकार ती जावंक वावुरली. आपल्या जिविताचे यात्रेक एक भावार्थाची नीज परगटणार जावन ती आमकां सगळ्यांक एक जीव परमासो जाली. हे 2025 वर्स पाप सायंट फ्रांसीस हांणी एक केरीत उत्सवाचे वर्स म्हूण परगट केला. जेजूच्या जल्माक 2025 वर्सां परतात म्हणटच आमी सगळीं बरवाशान जियेतली मनशां जावन आमकां आपोवणें केलां. आयच्या हे समारंभेक आमी वांटो घेतना मारिया देवा माते पोरणी देवाच्या मुखामळाचो उपकार जावन देवाचो आदार आमकां मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, सुरवातेच्या उतरांत आयच्या दिसांत आमी कितें समोरुता कितें करता तें आमी सुरवातेच्या उतरांत आमी आयकलां. आनी व्हडांतले व्हड विसवी तो देणे जे आमकां देवाक म्हणल्यार आयच्या दिसा फावला म्हणटात ते म्हणल्यार एक नवें वर्स जे देवाच्या बरेपणान आमकां जण एकल्याक फावो जालां. आनी आज जेन्ना जावन आमी नव्या वर्सांत आमची पावलां मारता आसतना ही आख्खें वर्स आमी जण एकलो देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आमची पावलां चलूंक आमी आशेता आनी रावता. आनी आमकां जण एकल्याक हें करतले जाल्यार देवाचो आदार जाय, देवाचे बळ जाय. देवाच्या आदारा विरीत देवाच्या बळा शिवाय आमच्यांनी कांयच जायना. तर ह्या वर्सांत आमी पावल मारला आसतना दर दिसा दर घडी देवाचेरूच पातयेवन आमी आमची पावलां मारून आमकां हे पवित्र मिसाचे भेटीन आदार मागतना घडी जायते पावटी ह्या पोरन्या वर्सांत गेल्ल्या त्या वर्सांत आमी देवाचेर पातयेवन ताच्या बळाचेर पातयेवन आमची पावलां मारून घडी आमी चुकल्या. ही आमी दुसऱ्या केल्ल्या पातकाचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया.
हांव पालकी सूर पृथ्वीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो मेळ चालूच सांगता मनाची गुणपणान उच्चारून वायट दारूण बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध देवाचो कायदो सदांच संपवालली सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. आमचे जण एकल्याचे खासगी मागणे देवा मुखार आमी उबारुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, तुवें भाग्यवंत मारयेची आग्वारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचे इनाम दिलें. तिचे उदेशीन तुजो पूत जिविताचो रोजनार आमचे मदीं आयलो. तुरतीची माई मोगाची विनवणी दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
गोंदीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हळें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायलाच्या पुतांदुबांचेर आशीर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यात, सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामोलाचो परजोल तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामोल तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी, इस्रायलाच्या पुतांदुबांचेर म्हजें नांव घेतली आनी हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. देवाची आपणायलोली भुरगीं कोणचे खातीर तो आयलो.
तुम्ही पूत धुवो म्हूण दाखोवन आबा बापाक अशें उलो मारात. आपलो पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो, देखून तूं हे फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच तायशीत केला. देवाचे उतर हे Subes por dulce soveansu, Luca pormore, Jesu Christa Jesu portoman, आणि वेगळी वोत जाल्यार मारिया जुजे आणि कावणीत दवरलेलो बाळूक गोवळ्यांक मेळ्ळो. बाळकाक पळयोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचे सोत तांकां घुमून आयलें. आनी गोवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत घडोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवी आनी वाखाणणी करीत गवळी परत घरा गेले. बाळकाची सुनोत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपले आवयच्या कुसव्यान सोबोवचे आदींच देवदूतान सांगलोलें तशेंच जेजू म्हूण नांव ताका दवरलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रियच्या बाबा भयणानो, आदल्या काळांत आमी तर नदर मारीत जाल्यार आतां जी इस्कोलां आसात तसली इस्कोलां आसूंक ना. पूण गांवांत खंयच्याय जाग्यार एक गुरू कसो आसतालो आनी जमनीर बसून जायतो लोक ताचे कडल्यान शिकतालो. असल्याच संदर्भान आसतना एक घडणी तुमचे मुखार दवरूंक सोदता. गुरू शिष्य इश्टानो, एका दिसाक तुमी एका गुरीचे शिश्य ओ ताचे काला शिकताले ते तुमी आपल्या घरा परतले आनी एका भुरग्याक तुमी ताचे घर बरेच पयस आसले. डेझर्टांतल्यान तुमी ताका चलूंक पडटाले आनी एका दिसा तो आपली घरची वाट चलून वेतालो तेन्ना अकस्मात ताका डेझर्टान स्वीट वॉटर फावो जालें. खुशाल तो जालो. जरी तर हांवें हे स्वीट वॉटर म्हज्या गुरूक तर व्हेलें जाल्यार तो फुडें खुशाल जातलो. एक दान कशें हांवें ताका व्हेलें जाल्यार तो फुडें हें दान म्हजें स्विकारतलो. आनी इश्टानो, दुसऱ्या दिसा जेन्ना हो भुरगो आपल्या गुरू सोदची वचून भायर सरलो, आपल्या चामड्याच्या बॅगांत लेदर बॅग
ताणें खंय तातूंत हें स्वीट वॉटर घातलें खंय आनी घेवन खंय आपल्या गुरू सोडशी गेलो आनी गुरूक खंय पावल्या उपरांत ताणें खंय हें उदक पिवंक दिलें आनी गुरू खंय पिल्या उपरांत गुरू खंय खुशाल जालो आनी त्या विद्यार्थ्याक वा त्या शिक्षकाक खंय ताणें शाबासकी फावो केली. आपले भुरगे आपल्या वावरांत लागल्या उपरांत एका भुरग्याक ह्या गुरून कोण आपयलो आनी तेच उदक आपणे पिवंक दिल्लें उदक खंय दुसऱ्या एका भुरग्याक खंय ताणें पिवंक दिलें. जेन्ना हे भुरग्यान हें उदक चाखलें तेन्ना हें उदक पिड्ड्यार जालोलें ह्या भुरग्याक मेळ्ळें आनी तो गुरूचेर शिणूंक लागलो. हें उदक पिड्ड्यार जालां पूण तुवें हें उदक बरें आशिल्ल्या भाशेन तुवें त्या भुरग्याक तुवें ताची शाबासकी दिली ताका तुवें उंच उबारलो पूण पळयत जाल्यार हें उदक पिड्ड्यार जाल्लें आसा. गुरून ह्या विद्यार्थ्याची वा ह्या भुरग्याची उतरां आयकून ह्या गुरून त्या विद्यार्थ्याक म्हणलें, यू हॅव टेस्टेड द वॉटर बट आय हॅव टेस्टेड द गिफ्ट. तुवें फकत उदकूच चाखलां पूण हांवें त्या भुरग्यान हाडलोलें दान कशें घेतलां आनी दान कशें चाखलां. दिशा बाबा भयणानो, ही घडणी कोणी सादी जायत सोपी जायत पूण जायतें कितें आमी ह्या घडणेंतल्यान शिकूंक जाता. इश्टानो, आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. वॉट वी हॅव टेस्टेड, वॉट वी हॅव टेस्टेड. आदले वरोस सरून गेले, नवे वरोस आयले. हॅव वी जस्ट tasted the year, or we tasted the year as a God's gift to us? वरोस येता, वर्सां वयता. वरोस येताना आमी कशे नदरेन आमी घेता तें. वरोस आमकां कोड्यांनीच एक देवाचे देणे म्हूण आमी घेता काय? ओ वरोस आयले, वरोस गेले, जानेराचे पयलेर व्हडलो गणगण केलो, वरोस वर्सांत आमी सुरवात केली, अशेंच तरेन आमी वर्सांत सुरू करता काय? जो कोण हे वरोस तशेंच घेता, सादेपणान घेता जाल्यार ताच्या जिवितान केन्नाच तो स्वाद, वर्साचो स्वाद येवचो ना. बट जो कोण हे वरोस टेक्स इट एज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड, देवाचें दान कशें घेता, ताच्या जिवितान जायतें बरेपण पुराय वर्सांत ताका अनुभवूंक मेळटा. तो गुरू त्या भुरग्याक म्हणटा, यू हॅव जस्ट टेस्टेड द वॉटर बट आय टेस्टेड द गिफ्ट. नवे वर्सान आमी पावलो मारला. आमी कितें चाखूंक सोदता काय? जरी तर तूं ह्या वर्सान बरेपण चाखूंक सोदता जाल्यार टेक दिस इयर एज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड. आनी जेन्ना तूं हें वरोस एक देवाचें दान कशें तूं मानून घेता, स्वत मानून घेता, तेन्नाच तुका ह्या वर्साचो फळ फावो जातलो. जायतें बरेपण तुका ह्या वर्सांतल्यान भोगूंक मेळटलें, अनुभवूंक मेळटलें. जरी तर तूं ह्या वर्सांत बरें अनुभवूंक सोदता, खुशालकाय अनुभवूंक सोदता जाल्यार तें देवाचें दान कशें तुज्या जिवितान घे. आनी न्हय एक सादें वरोस कशें, बट अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड, अ फ्री गिफ्ट फ्रॉम गॉड. इश्टानो, आयच्या दिसा आमी तो नदर मारीत जाल्यार 3 दानां ओ 3 गिफ्ट्स आमी आमचे पवित्र सभेंत समोरता. आनी कसलीं दानां काय ती? पयलें दान आमच्यांनी म्हणूंक जाता ह्या नव्या वर्साचें दान. नव्या वर्साचें दान. इश्टानो, हे नवे वरोस म्हाका आनी तुका फावला जाल्यार आमचे हातूंत कांयच ना, पूण सगळें देवाच्या बरेपणान तें आमकां फावो जाला. हे आमी जण एकल्यान सोप मानून गरजेचें आनी फायद्याचें. आनी हे वरोस आमकां जण एकल्याक देवा कडल्यान आयलां आसतना आमी जण एकल्यान ह्या वर्सांत ताका जाय ते भाशेन आमच्यो येवजण्यो, आमच्यो मांडण्यो, आमचो स्वभाव, आमचो वागणूक, आमच्यो करण्यो करूंक खूब गरजेचें. आनी न्हय तुका जाय तें. जरी तर आमी ह्या वर्सांत आमी आमकां जाय तें आमी करून आमची येवजण्यो आमी करून मांडल्यात जाल्यार फुडें ह्या वर्साक आमी साडटले. ह्या वर्साचे शेवटाक आमी फुडें पावची नात.
हाका लागून जरी तर तूं बरेपण आपणाक सोदता जाल्यार हे वर्स पयल्याच दिसाक आसतना देवाच्या हातांत घाल. देवाचे आदीन तुझे जिवीत ओर्प आणि ह्याच वरवीं ह्या वर्साचो फळ, ह्या वर्साचो बरो इसवण तुका भोगूंक मेळटलो. ह्या वर्साचो बरो फळ तुकाच चाखूंक मेळटलो. तर पयले दान आमकां ह्या वर्साच्या पयल्याच दिसा मेळटा ते म्हणल्यार ह्या नव्या वर्साचें दान जे आमकां देवान आपल्या मोगान आपल्या बरेपणान फावो केल्लें आसा. हे दान स्विकार, फुकट दान ते हे दान स्विकार आणि ताच्या आज्ञा परमणे, ताच्या मना परमणे हे नवे वर्स फुडें व्हरूंक तुजी तजवीज कर. दुसरें दान आमकां ह्या नव्या वर्साच्या पयल्याच दिसा फावो जाता ते म्हणल्यार आंकवार मारयेचें दान. आंकवार मारयेचें दान. आणि आज पवित्र सभा ह्या नव्या वर्साच्या पयल्याच दिसा आंकवार माय देवा मातेची आवय ही परब समोरता. मदर ऑफ गॉड ही परब समोरता. आणि हे वर्स केरी भाशेन आमकां आंकवार मारयेच्या हाताक धरून ह्या नव्या वर्सांत आमची पावलां मारूंक आमकां सोन फावो करता. तुवें हे नवे वर्स कशें सुरू केलां काय? पयलो दीस सोंपूंक आयलो. हे नवे वर्स आमी कशें सुरू केलां काय आमी पयलेच आमकां प्रश्न करूंक गरजेचो. आख्खो दीस सरोन गेलो, म्हजी आख्ख्या दिसा म्हजी चिंतनां कसली जाल्यात काय, म्हजी मुद्रां कसली जाल्यात काय, म्हजो स्वभाव कसलो जाला काय, म्हजी वागणूक कसली जाल्या काय, हांवें कोणाच्या हाताक धरून हे म्हजे नवे वर्स सुरू केलां काय. ल्हान भुरग्यांक पर्यंत आमी तर पळयत जाल्यार ल्हान भुरगीं आनी आवय बापूय जायते फावटी ल्हान भुरग्याच्या हाताक धरतात. कित्याक काय? भुरगीं ल्हान ती, ताका कांय कळना, खंयसरूय धांवत कितेंय वायट जायत म्हूण आवय बापूय आनी भुरगीं आवय बापायच्या हाताक धरतात. नव्या वर्साक केदे व्हडले भाग आमकां आमचे सर्गीचे आवयच्या हातीक धरून ह्या नव्या वर्साक आमचो प्रवेश करूंक आमची पावलां मारूंक. आमकांच प्रश्न करून आमी पळोवया, हाचो जबाब आमकांच सोदुया. ह्या नव्या वर्साक हांव कोणाचो हात धरूंक सोदता काय? संवसाराचो ओ सर्गीचे आवयचो ओ जेजूचो? संवसाराचो धरलो जाल्यार घडये आमी शेणूंक शकता, पूण ताचो हात धरलो जाल्यार आमी घडये जैतीवर जावंक शकता. चॉयस इज आर्स. आमी कोणाचो हात धरतल्या ते आमच्याच मनात आमी चिंतुया. आनी तिसरें आनी निमाणें दान, गिफ्ट जो आमकां आयच्या दिसा मेळटा तो म्हणल्यार आयज पवित्र सभा वर्ल्ड डे ऑफ पीस, शांती वासोक मागूंक आमकां उलो करता आनी उस्कायता. वर्साच्या सुरवातेकूच पवित्र सभा आमकां शांती वासोक मागूंक आमकां उलो करता आनी उस्कायता. आनी पाप साहेबान हो दीस तेच भाशेन वर्साच्या सुरवातेकूच आमकां फावो केल्लो आसा. वर्ल्ड डे ऑफ पीस, शांती वासोक. भागवत मदर तेरेसा आमकां अशें म्हणटा, पीस स्टार्ट्स विथ अ स्माइल. पीस स्टार्ट्स विथ अ स्माइल. शांती तुज्या हांसांतल्यान सुरू जाता. आयज संवसारांत नदर मारीत जाल्यार संवसार उचापळ जाल्लो आसा. संवसारांत शांती न्हय पूण शांतीचो विदवास जाल्लो आसा. झुजाची दुदुरकां जायती उत्पन्न जायत वेतातूय जायती चोडवड उचावडाय चालू जाल्ली आसा. आनी ह्याच कारणाक लागून आयच्या ह्या पयल्या दिसाचो वर्साचो पयलोच दीस आमकां शांती वासोत मागूंक उलो करता आनी उस्कायता. कित्याक जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर. जेजू आपूण पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आपल्या शिसांक भेटलेलेच पावटी जेजू हीच उतरां आपल्या शिसांक म्हणटा, शांती तुमकां. जितले फावटी तो आपल्या शिसांक भेटता तितले फावटी ह्या उतरांतल्यान तांचे जिवीत तो हळू करूंक वावुरता. शांती तुमकां ही उतरां म्हणून. कित्याक शीस उचापड जाल्ले आपल्या दोनयाक गुरूक ताणें मारला म्हूण शीस भियेल्ले हांगा तुवें शिकवटले.
तो जेजू उचांबळ जाल्ल्या शिसाक शांती तुमकां म्हणून तांचे जिवीत तोंडावंक सोदता. आनी हो वर्साचो पयलोच दीस आमकां जण एकल्याक शांती पासत मागूंक उलो करता आनी उसरायता, कित्याक जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर. क्रिस्तांनो, आयज जेन्ना आमी ह्या वर्साच्या पयल्या दिसांत आमी आसतना आमकांच आमी प्रश्न करुया, what do I want to taste? What do I want to taste? बरें जरी तर तूं टेस्ट करूंक सोदता जाल्यार खेरीत भाशेन ताणें दिल्लें ताचेर बाबार बदलून तुजी ह्या वर्सांत पावलां मार. बरें चाखूंक सोदता जाल्यार ताचेर बाबार धर तुजी पावलां मार. जरी तर वायट चाखूंक सोदता जाल्यार घोडे संवसार कितें दिता तें आपणावंक तुजी पावलां मार. चॉयस इज आर्स. आयज 3 गिफ्ट आमकां मेवल्या. द गिफ्ट ऑफ दिस न्यू इयर, गिफ्ट ऑफ दिस आवर हेवनली मदर एंड गिफ्ट ऑफ पीस, जो आमकां ह्या वर्साच्या सुरवातेकूच मेवलो आसा. तर इश्टांनो, ह्यो सगळ्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घेवया आनी ह्या नव्या वर्सांत पावलो मारतना देवाच्या मोगान, देवाचे येवजणे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आमकां जण एकल्याक ह्याच देवाचो आदार आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया. आमचो बाबा तूं जावया. सोतमान देवा, सोत खबरदार बाबा, स्वर्गांनी विधवेच्या आसरा आनी जेजू क्रिस्ताच्या सोता सोसया सगळ्या Quebrar, traemos mami babatan de los calvario. आमच्या कोविड 19च्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले गोडचे सोंसणीकायेन चलोवचे खातीर देवाचे बरेपणाचे ते उपकार जावन कोविड ओपन्याचो उजवाड तांकां मागुया. Doyar Baba, Doyar Baba, Amchi Mami Agunge Baba. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी नागरिकांक देवाक बोजूंक आसलेले हक आनी कायदे जबाबदारीन पाळूंक सोंपेपणान दिवंक आनी हे परी आमचो देश देवाचो मोगाचो उपकार करून वावरून तांकां बापाची कृपा मागुया. Doyar Baba, Doyar Baba, Amchi Mami Agunge Baba. आमचे घराबे देवाच्या पवित्रपणाची आनी शांतीची मंदिरां जावन आवय बापायक भुरग्यांक मोदें मोग मोयपास आनी समजिकायेची नाती उदीक आनी उदीक गोड जावन आनी आख्खो घराबो देवाची खुशे प्रमाणे चलूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Doyar Baba, Doyar Baba, Amchi Mami Agunge Baba. हे नवे वर्स आमकां सगळ्यांक कृपेचे जावन आनी हे बरी आमच्या समुदायांत आनी गांवांत देवाचो मोग उदीक दाखोवंक तशेंच आमच्या उतरां आनी कन्या वरवीं एकामेकाचें बरें चिंतून सोबोवन पिरावूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. Doyar Baba, Doyar Baba, Amchi Mami Agunge Baba. आयची ही परब समोरून फुडारकार घेतलेल्या कुटुंबाक जोझफ फेर्नांदीस
कडच्यान देवान आपल्या सुभाग वासवेसांनी बरोवन तांच्या वाव धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं तशेंच परदेशांत वावर पडटल्या ताच्या गोंयकाराक उंच राख आनी सांबाळ म्हूण बाबा लागीं मागुया. Loyal Papa, loyal Papa, आमचे मागणी ऐकून घे Papa. सगळींचे बापा ह्या कांय मागण्या वरवीं हे आख्खे बरोस आमी तुज्या हातांत घालता. ही आमची मागणी आनी दुसरी आमची खासगी मागणी तूं स्विकार कर म्हूण मागता. आनी ह्या वर्सान तुजे भावार धरून आमची पावलां मारून तूं आमकां वस्ताय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. कोडो आनी सोरो. जेवण आनी पिवण आमकां भोव म्हत्वाचें. जर जेवण पिवण ना जाल्यार मनीस अस्को जाता आनी वाचोंक शकना. तेच परी मनशाच्या उत्मीक जिविता खातीर उत्मीक जेवणाची गरज. हो भेटयता तो उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून जेजूची कूड आनी रोगत जातलो आनी आमकां घोटाय दितलो. आमी जेजूचे कुडीचे सांदे म्हणटोच आमी सगळीं एक आनी एकपणाचो समाज बांदूंक आमकां उलो. हो उंडो आनी सोरो एकचारान आनी सौभागेलीपण केल्ल्या वावराचो फळ तशेंच आमच्या फुडल्या विसावांक बळ कुनायता. तर ह्यो पुणा बापाक भेटयतना एकचारान आनी सौभागेलीपणान जिवोचे आमचे आवडे आनी उर्बेन मिसांव फुडें व्हरचे ओत्रेक बापाक भेटोवया. पवित्र पुस्तक आनी रोजाराचें काम. भोव मोगाला बापा, ह्या नव्या वर्सांतलो एक दीस देवाचें उतर वाचून नियाळून आनी तें जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक तशेंच दर दिसा कुटुंबीक मागण्यांक वेळ काडूंक आनी चुकून आसतना दिसपटो तेस आमच्या कुटुंबांनी करूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण हें पवित्र पुस्तक आनी रोजाराचें कोंत भेटोवया. भेटवणेच्या वेळांतल्यान घेवया C24. मातयेचें भांगर करूंक पेज 38. Tuga
बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सोरपूत पिता देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. देवा आमच्या सोरपूत पिता बाबा बरे ते सगळे तूं सुरू करताय आनी तूंच ती शेवटाक पावयताय. भाग्यवन देवा मातयेची दोबाची परब आमी संतोशान समोरता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय ते कृपेचे काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूची नांवी सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसून आमची खालसा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा स्वर्ग काळी आनी स्वर्गताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंकवार मारयेक आमी नोवान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदिता. तुजी कीर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळ्या मिळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताळून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलीच खुशीन कस मरण सोसून बेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर खुशी. तेच परीन जेवण जातोच ताणें कांस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांस नव्या आनी सासणीक घोराचे हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे बसप आनी सोमेस्त मनशा बसप ते बरो करे. हें म्हज्या उगडासा करात. Pavartaco good purgotuja. Suja Jesu, amigo dokata, aie, tauzinte pieta, ipe pauti, tu voi mogan Jesu, ami duce, moron purgota. Papa, जेजूच्या मोडाचो आनी विनोद जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा निरोगोत शिवतले आम्हा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपके प्रथमेचेर विस्तार करी तुजे पवित्र सभेचो विडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बाबा फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गोवणी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान खेरीत भाशेन जोसेफ फेर्नांदीस हांच्या कुटुंबांतली जी कोण सोंपून गेल्यात तांचो आमी उगडास करुया आनी खेरीत भाशेन जी कोण आमची घरची ह्या फाटल्या वर्सांत मरून गेल्यात तांकांय सासणीक सूख आमी मागुया आम्हा सोमेस्तांची हांगा जमलेल्यांची आयची परब समोरतल्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये संगाती तिचो पती भागीवन जोसे भागीवन दोन तुका आनी सर्व खाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटोली तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना ह्या वर्सांत तूं बरें अनुभवूंक सोदताय येसस्वत जावंक सोदताय जाल्यार हें वर्स देवाच्या हातांत घाल आनी तुजी पावलां फुडें मार तर ह्या वेळार जेजूनच शिकयल्ल्या प्रार्थना आमी उच्चारतना दर दिसा दर घडये ताचेरूच पातळीवर आमची पावलां मारूंक आमकां जणेकल्याक ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आदार आनी व्हड मागून घेवया स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कशी परमणी तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं एकामेकांक मोगान जेजूची शांती वांटुया
हीच ती देवाची शेळी, होच तो जेजू. जरी तर तूं ह्या वर्सांत बरें चाकूंक सोदताय जाल्यार हें बरोच ताच्या आदीन कर. ताच्या आज्ञा प्रमाणे तुजी पावलां मार आनी हेच तुज्या जिवितांत तूं पळयतले. ह्या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांनी शोधना गायन करूया D27 म्हज्या देवा तो सोर बरो, पेज 61. Kain Geuya, D32, Mogawando, page 64.
देवाक वाचून आमी गायन करूया W1 आदले बरोस सरण केले पेज 261. सर्वेस्परा आमचे बाबा, भाग्यवंत सदांक कुंवार मारयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सोबेची माता म्हूण आमी पासारता आनी ह्या दिसा पुर्वी दिसा तुका दिनवासून स्वर्गीच्या जेवणान संतोषान आमी वांटो घेता. हे जेवण आमकां सासनीक जिवितान उपकाराची कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी बसुया. सगळ्यांक तुमकां मायदेव सायबिणीची फेस्ताची परबी तशेंच एक बरें नवें वर्स आवडटा. ह्या वर्साक ही फेस्ताची परब केल्या जोजफ आनी आंतोनेट फेर्नांडीस आनी फामील. तांणी सगळी दिवसाची मांडावळ बरे भाशेन केल्या. तो ताचेर आनी ताच्या घराब्याचेर उपोट आशिर्वाद सायबिणीन घालचो म्हूण आमी आवडटा. फुडल्या वर्साक फेस्त करूंक वेंचून काडला सेंट फ्रांसिस फेर्नांडीस आनी फामील. आमचे दिनवास आमचे फादराक फादर जॉलिसन फेर्नांडीस तांणी ही फेस्ताची वीस पेटयला देखून. फादर जॉलिसन सदांच आमचे बरोबर आसता आनी कितेंय सांगलें जाल्यार आमकां व्हडा उर्बेन आपलो सांगात दिता आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. फादर तुका सदांच तुमच्या वावराचेर सायबीन आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी तोगली मागता. आमचे दिनवास आमचे कोयर मंडळाक सोबीत गायनां करूंक तशेंच बरें संगीत वाजोवन ही दिसाची परब गाजयली. एक चोत्राय धरची पुरसाच्या मेंबरांक 5 जानेवारीचे सकाळच्या 10:30 वरांर जमात आसलेली. तर सगळ्या मेंबरांनी हे जमातीक हाजीर जावचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसतल्यान नवे वर्साची परबी.
दिनवासता फादर जॉन्सना ह्या दिसाची बलिदान पेटयल्या पासून तेच भाशेन आमच्या कॉपेलांत फादर वालोरियना दिनवासता गायन मंडळान आपले स्वादीक ताल्यांनी आनी वाजयता वाजोवन आमकां विसाची बॅट सांबाळल्या पासून खेरीत भाशेन दिनवासता भाव शावेरा आनी म्हज्या मोगाच्या भाचेक मेलिसा कित्याक ताणें दोगांयनी खूब त्रास आनी वेळ काडून हे कॉपेल सोबीत नेटोवन आपलो सहकार दिल्या पासून तेच भाशेन दिनवास म्हज्या नोंदेक मोनिका लुइजा निवा मोनिका आनी म्हज्या भावा क्रिस्टो आनी सगळ्या म्हज्या गांवच्या भावा भयणीक म्हाका आदार दिलोल्या पासून विसरना सगळ्या कमिटी मेंबराक म्हजे दिनवास शेती म्हज्या गोरकाराक जोसेफाक नांवान आनी म्हज्या पुताच्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक हाजीर आसलोल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी खुशाल नवे वर्स आवडटा. हॅपी फेस्ट. खेरीत दिनवास म्हजे मार्सेलियो आनी जसिंतो सदांच आमकां पावताय म्हणून हांव एक संदी घेता आनी तुमच्या कपेलांच्या नांवान म्हज्या नांवान तुमकां सगळ्यांक ह्या नव्या वर्साची उलोनीत परबी पाठयता. हें वर्स देवाच्या हातान घालुया. हें वर्स कितें रावता वो कितें आमकां दितले तें आमी कोणूच नकळो तरी आसतना हें वर्स देवाच्या हातान घालून आमचो प्रवेश करुया आनी जायते बरेपणां आमी चड एकलो अनुभव करूं. उबी रावया. निमाणो दोगाची आशिर्वाद वर्साची सुरवेक तुमकां दिता. तेच भाशेन दोन मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब जावन दी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसून देव सगळ्या देण्याची जोर तुमकां आपले कुरपेन भरूं भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सा सूर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. तोच देव तुमचो भावार्थीर करूं तुमचो बरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडयलोल्या प्रिती मोगान पेटोवं. तोच देव तुमची कामां आनी सगळ्या तुमचे जिवीत शांतीन चलोवं. तुमच्या मागण्यांक सदांच कान दिवं आनी सासण्याच्या जिविताक तुमकां पावोवं आनी सूर पदवेदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सोबे सदांकाळ आसूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गायन घेवया. T21 कुर्बी बरीत सायबीन पेज 213.
Adagine